प्रेसिडेंट तुमचे रिसंटली इलेक्टेड झालेले गोंयान येयलेले आसा. वॉट BJP ओ तुमी BJPचे लिडर म्हणून वॉट यू कॅन लर्न फ्रॉम एक्सपेक्ट फ्रॉम? आमचे मान्य राष्ट्रीय अध्यक्ष नितीन नवीनजी आज गोंयान आयिल्ले आसा आणि तांचें स्वागत आमच्या कार्यकर्त्यांनी खूब मोठ्या दबाज्यान केल्लें आसा. नितीन नवीनजी फाटली कितलींशींच वर्सां भारतीय जनता पक्षाचें काम करता. जवळ जवळ चार फावटी ते आमदार जाल्ले आसात बिहारान आणि मंत्री जाल्ले आसा. तांचो जो अनुभव आसा राजकारणांतलो तो नक्कीच आमच्या प्रत्येक युवा कार्यकर्त्याक प्रेरणादायी ठरतलो आणि त्यांच्या बरोबर राष्ट्रीय कार्यकारिणी युवा मोर्चाच्या काम करपाक हाज्या पयलीं मेळ्ळें आमकां. तें आमचें भाग्य समजता. भारतीय जनता पक्ष असो पक्ष जो तळागाळांतल्या कार्यकर्त्याक वयर काडटा आणि ताजें जें एग्जाम्पल आसा ते आजचें हें एग्जाम्पल आसा की खंय तरी एक तळागाळांतलो कार्यकर्तो राष्ट्रीय अध्यक्ष भारतीय जनता पक्षाचो जाल्लो आसा आणि तांचें स्वागत आतां आमी गोंयान केल्लें.